आयज आमी काराशीर मळ बूथ नंबर 5चेर आसाय आनी आयज अकस्मात 16 सुमार एक वारो येयलो, मोठो वारो येयलो आनी एक केळाचो रूख आनी वडाचो रूख हो बरो व्हड आसलो आनी तो मोडून सकयल पडलो. 6:55 आमी एक कॉल केले अशें झाड पडला म्हूण. विथीन एक 10 ते 15 मिनटाक आमचे काणकोणची फायर एक्सटिंग्विशन लिडींग ऑफिसर आमचो प्रशांत रेड्डी सर हे इमिजिएटली आपले टीम घेवन काराशीर मळार जे झाड पडला, इन्सिडेंट जाला थंय तत्काल पावले आनी तेमी रोखडीच जे झाड आसा कटींग करपाक सुरवात केल्ली आसा. आतां टायम जाल्लो आसा 10:30 जाली आनी सादारण अशी 3.5 वरां सामके तेमी इतली फोर्सान काम करता आमचे फायर एक्सटिंग्विशर. खरेंच तांची एक आमी बरें थँक्यू म्हणपा सारकी गजाल आसा. एवरी टायम खूब कडेन जाता जे फायर एक्सटिंग्विशर ज्या केन्ना कारणाक लागून खंय तरी अडथळे येता आनीक त्या टायमार थोडोसो उशीर जाला, लोक म्हणटा की ते फायर एक्सटिंग्विशन पावना, पूण आयज म्हाका खरें दिसता एक विथीन 15 मिनटाक ते स्पॉटार पावले आनी खरेंच तेमी अशी सामकी आपले जीव धोक्या घालून सद्या ते च्या सुद्दां पिवना दिसता. आतां जेवपाचो टायम जावन गेल्लो आसा तरी सुद्दां ते सारके आपले मनान सामके काम करता. तशेंच आमचे गांवची भाव आसा जे लोकल आसा ते बीन हिंगा येवन तांकां हेल्प केल्ले आसा. तशेंच आमचे स्थानीक पंच ते आतां काही कारणान व्यस्त आसले ते आतां पावल्ले आसा, तेंच्यांनी बीन तांकां सहकार्य केल्लें आसा. हांव फायर एक्सटिंग्विशन ऑफिसराक सगळ्याक एक बरे मना पासून ह्या आख्या आगोंद गांवच्या लागून तांकां सगळ्याक एक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते टायमली पावले आनी खंयच अशी तेमी केन्नाच अशें काम करता ते सारकी काळजी घेवन केल्ले आसा. आनी इतकी मोठी झाड आसा हे की कमीत कमी ताका आनीक वरभर तरी वयतले, मिनिमम 11:30 तरी हे जातले तेंचे हे सगळे. तर हांव सरा कडेन मागता की आमी कशी कॉल केली सरान मातशें सांगचें आमकां. 6:55 कामगारांनी कॉल केले की काराशीर मळ आगोंद हांगा झाड पडलें म्हणून. आमी हांगा पळयलें जाल्यार व्हडा झाड बरें व्हड आसलें झाड, व्हडा झाड. आमी आमची टीम गेली आनी आमी रोखडी मागीर काम स्टार्ट केलें. जवळ जवळ आतां 3:30 वर जाले. तो आनी एक वरा तरी काम आसा हें कंप्लीट जावपाक. आनी एक वरा आमचें काम कंप्लीट जातलें. हांव सर तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी सगळे गांवचे रिजन थँक्यू. अशें तुमी काम करीत रावा आनी तुमकां सॅल्यूट करता. थँक्यू सो मच सर. आनी ह्या वेळार रोखडीच आमी फोन केलो 6:55 आनी विथीन एक 10-15 मिनटाक फायर एक्सटिंग्विशर सगळो स्टाफ इमिजिएटली ह्या स्पॉटार पावले आनी तेमी सामके टॉप प्रायोरिटीचेर म्हणजे तशें काम केलें. अशें कांयच पळोवना, रेस्ट सुद्दां घेवना, कंटिन्युअस तेमी 5.5 वरां काम केल्लें आसा आनी आतां जस्ट ते फ्री जाल्ले आसा. हांव आमच्या काराशीर मळा बुथाचे वतीन तांकां सगळ्याक एक बरें थँक्यू म्हणटा आनी सामकें आमकां बरे भाशेन तेमी हेल्पफुली येवन काम केलें म्हणून हांव तेंचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच सर. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक.